May I have your attention, please? नमस्कार. Madgaon Prayagraj Kumbh Mela special train is ready for departure. Minister बाब सुभाष फळदेसाय, आदले मुख्यमंत्री, तसेच मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, संकल्प आमोणकर, बबिता आणि संजना वेळीप आणि शर्मद रायतूरकर आणि तुमी सगळे पत्रकार, हांव चड वेळ घेना. तुमकां ह्या निमतान हांव मना काळजांतल्यान शुभेच्छा दिता. तुमी ह्या सरकारान आयोजीत केल्ल्या महाकुंभाच्या ह्या प्रयागराजाक वचपाच्या ह्या रॅलीत तुमची सर्व सेवा जी आसा ती गोवा सरकारच्या वतीन केल्ली आसा. सरकार तुमच्या आस्थेक लागून, जी तुमी आस्थाची जी थंय डुबकी मारताले आणि त्या बरोबर थंयच्यान एक आशिर्वाद असो घेवन येतले, त्या निमतान ही फेरी जी पूर्ण करतना तुमी बरे भशेन वचून येयात आणि सगळ्या हातूंतल्यान परत येतना तेन्ना 13 तारीख आनी 21 तारखेक परत अश्यो आनी दोन रेल्वे सुट्टल्यो. आनी त्याच बरोबर तुमकां सगळ्यांक दोनूच शब्द सांगता की सरकार तुमच्या भावनाशी सहमत आसा आनी म्हणून ह्या महाकुंभाच्या ह्या रॅली खातीर ह्यो रेल्वे केल्ल्यो आसा. सगळ्यांक देव बरें करूं. बरे भशेन वचात, बरे भशेन येयात. ह्या सरकाराच्या स्थिरतेक आनी येणाऱ्या 27आच्या इलेक्शनाक 27आन 27 ही घोशणा म्हणात आनी फुडें वचात. जय श्रीराम. आज ह्या वर्साची सुरवात जाता. प्रयागराज ही ट्रेन जी वता महाकुंभाच्या दर्शना खातीर, गोंयच्या सरकाराच्या वतीन आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या आशिर्वादान सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आयज ही यात्रा सुरू करता. आणखी ही यात्रा सुरू जाल्या नंतर आजची पहिली ट्रेन 6 तारखेर जी हांगच्यान सुट्टली आनी ती प्रयागराज राज 8 तारखेर पावतली. 8 तारीख ते 9 तारीख, 24 तासाच्या मदीं तुमकां प्रयागराजसून कुंभ मेळा भितर वचपाचें, दर्शन घेवपाची, डुबकी घेवपाची. पूण तुमी ताजे नंतर तुमकां एसिस्टंट थंय नासतले. आमी जे ग्रूप केल्ले आसा त्या ग्रूप प्रमुखांनी आपल्याक मेळटा तो ट्रान्सपोर्ट किंवा पैदल पायी कितें आसा तें करून कुंभ मेळाक वचपाचें. 24 तासाच्या परत ह्या ट्रेनीन येवन बसपाचें. आयज ह्या ट्रेनी हाका बावटो दाखोवपा खातीर आमचे मदीं आसात ते आमच्या पक्षाचे अध्यक्ष, भारतीय जनता पार्टीचे आदले आमदार दामोदर नाईक, तशेंच आमचे मदीं आसात आदले मुख्यमंत्री आणि मडगांवचे आमदार दिगंबर बाब कामत, तशेंच आमचे वास्कोचे मार्मुगांवाचे आमदार श्री संकल्प आमोणकर, बाकीचे आमचे जिल्हा पंचायत अध्यक्ष संजना वेळीप, तशेंच व्हायस प्रेसिडेंट बबिता नाईक, मडगांव नगरपालिकेच्यो नगरा उपनगराध्यक्ष शर्मद रायतूरकर, तशेंच आमचे सगळे अजित बाब पंचवाडकर, जांणी हे सगळें नियोजन केल्लें आसा. 24 तासाच्या अंतर्गत आमी कॉल दिलो आणि त्याच्या नंतर आज 1300 यात्रेकरू प्रयागराज वतले आणि ह्या प्रयागराजाच्या नंतर आमी हातून भितर कुंभमेळाचें दर्शन घेतलें आणि परत 9 तारखेर हांगा परत ह्या ट्रेनीन भितर बसतले. सगळ्यांनी आपापली काळजी घेतली. ट्रेनीन भितर सगळें आयोजन जाल्लें आसा. तुम्ही फक्त प्रयागराज देंवल्या नंतर ज्या 24 तासाचो शेड्यूल तुम्ही करपाचो, तातूंत जबाबदार कोण आसचे ना. प्रत्येकान आपापल्या बरोबर गेल्ले यात्रेकरू जे ग्रुप लिडर आमी नॉमिनेट केल्ले आसात, सगळ्या मतदारसंघाचे जे अध्यक्ष हे आसात, जबाबदार व्यक्ती आसात, तांणी हे आयोजन करपाचें. आज घडटा प्रयागराजाक, ताज्या खातीर गोंय सरकारान स्पेशल ही ट्रेन भाविकां खातीर धाडल्या. हांव तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता की तुमकां भाग्य मेळ्ळां ह्या ट्रेनीन प्रयागराज वचपाचें आनी डुबकी मारपाचें. मुख्यमंत्र्याक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की ताणें फुडाकार घेवन ही ट्रेन आज हांगाच्यान सुरू केल्या. म्हज्यो तुमकां शुभेच्छा. बऱ्या पद्दतीन वचा, परत येया आनी सारकी डुबकी मारता आसतना बऱ्या खातीर प्रार्थना करा.